बोमुगचे इष्टनो तुमका सुमेस्तांग कर्मिलित याजकांचे नावे मोग सुप्रणाम. कर्मिल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियळाक स्वागत. आज जुलैची 22 आज आम्ही मगदलाची मोरी तिचे फेस्त आचरण करता. तुमका कळीत असचे प्रमाणे ते एक स्मरण जावन आसले, ए मेमोरियल. जुनाच्या 3 तारखेर 2016 पापा फ्रांसिसान स्मरण आसले फेस्त जावन उबारले. लितुर्जीक आचरणांत स्मरण, फेस्त आणि दाबाजो, मेमोरियल, फीस्ट आणि सोलेमनिटी. दाबाजो वा सोलेमनिटींत 2 वासपां आसात आयतारा भाशेन. ताचे उपरांत आमी ग्लोरिया महिमा गायता आणि बावार्थाची उसारणी करता. आयतारा तशें दाबाजो सोलेमनिटी वेळार. फेस्ताच्या वेळार फीस्ट, फेस्त म्हणून आमी हर एकाक म्हणटा, पूण लितुर्जीक अर्थान पळोवचें जाल्यार फेस्ता दिसा आमी महिमा गायता. वासप एकच आसता पूण महिमा गायता. स्मरण त्या दिसा सदांचे बरीच वासपां आसतात. थोड्या स्मरणाक विशेष वासपां आसात पूण थोड्यांक दिसांचीच वासपां. सो हे स्मरण आसले पापा फ्रांसिसान फेस्त जावन उबारले. तर आता आयच्या दिसाचो वांजेल वाचून ताचे वयर नियाळ करूंक आमी मुखार सरया. सांजुआं प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. आयतारा फांत्यापरार उजवाडच्या आदी मगदलाची मोरी फोंडासरशी आयली. थंय समाधीच्या तोंडाक दवरली शिळां पाठी लोळयल्ली तिणें पळयली. हे परी फोंडा भायर रावन रडताली. रडत तिणें बागोवन फोंडा भितर तीण पळयतना धवे न्हेसले 2 देवदूत जेजूची कूड दवरल्या सुवातेर एकलो माथ्या लागीं आनी एकलो पांया लागीं बसून आसले तिणें देखलें. ते तिका म्हणाले, बाये, तूं कित्याक रडताय? तिणें जाप दिली, कित्याक म्हळ्यार म्हज्या सोम्याक तांणी काण व्हेला. ताका तांणी खंय दवरला म्हणून हांव नेना. तितलें म्हणून ती फाटी गुंतना जेजू थंय उबो आसलो तिका दिसलो. पूण तो जेजू म्हणून तिका कळ्ळो ना. बाये, तूं कित्याक रडताय? कोणाक सोदताय? म्हणून जेजून तिका विचारलें. तो माली म्हणून लेखून ती ताचे लागीं म्हणाली, सायबा, तुवें ताका काण व्हेलाय जाल्यार ताका खंय दवरलाय म्हणून सांग, हांव ताका व्हरून वेतां. तितल्यार जेजू तिका मरये म्हणालो. आनी ती ताचे थंय गुवन म्हणाली, रब्बोनी, जुदेवांच्या भाशेन अशें म्हळ्यार मेस्त्री म्हणून अर्थ. जेजून तिका सांगलें, म्हाका तूं धरून रावं नाका. हांव येदोळूच बापा सरशी सोडून वचोंक ना. पूण तूं म्हज्या भावा सरशी वचोन म्हज्या बापा लागीं आनी तुमच्या बापा लागीं, म्हज्या देवा लागीं आनी तुमच्या देवा लागीं हांव सोडून वेतां म्हणून ताका सांग. मगदलाच्या मरयेन वचोन आपणे सोम्याक देखलां आनी ताणें आपणाक अशें अशें सांगलां म्हणून सिसांक कळयलें. देवाचें उतर हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. कार्मेल प्रेरण आयकोनच्या भावा आनी भयणी, आज पवित्र सभा मोरी मगदलीन हिची परब आचरण करता.
ह्या स्त्रियेची परब कित्या पवित्र सभा आचरण करता. संतांचे सडावत आमी स्मरण करता. पूण पवित्र पुस्तकांत जायत्यो स्त्रियो आसात, जावं पुरो मार्ता, लाजरस वा हेर स्त्रियो जेजूक भेटुल्ल्यो, वेरोनिका जावंक पुरो. पूण हांचे पुरा सड्ड म्हळ्यार आमी एक स्मरण करता, पूण फेस्त आचरण करना मरयेक सोडल्यार. पूण ह्या स्त्रियेक पवित्र सभा कित्याक परतो मान दिता? हाका जायतीं कारणां आसात. पयल्या सुवातेर मरी मग्दलेनेक आपोस्तलांची आपोस्तल म्हणून आपयतात. कशें सिसांनी जेजूचो लागशिलो पाटलाव केलो, स्त्रियां मदली एकली मात्र मोरी सोण्ण लागशिल्यान जेजूची पाटलाव केल्ली स्त्री मरी मग्दलेन. तिचें जिवीतच एक वर्तें आदर्श म्हणयत आमकां सर्वांक. आनी जेजूचो पाटलाव करचें कितें म्हणल्यार सवालाक ती एक जाप जावन आसा. आज सोम्यान विचारलें सवाल मरयेक, बाये तूं कित्याक रडताय, कोणाक सोदताय? ह्या स्त्रिये थंय आमी विशेष रितीन आमी पळोवचो एक शेगूण सोदना. एका सिसाक, एका आपोस्तलाक अशें जाल्लो एक शेगूण आपल्या मेस्त्रीक सोदचें. आनी सोमी म्हणल्यार मेस्त्रीक मरी मग्दलेनान आपल्या सगळ्या जिवितांत सोदलें. पयल्या सुवातेर मोरी सोल्ल्यान जायत्यो मोरयो आसात. पयल्यान पयलें मोरी देवाची आवय आमकार सायबीन. दुसऱ्यान मोरी आसा बेथानीची मोरी, मार्ताची भयण, लाजराची भयण. तिसऱ्यान मोरी आसा आज आमी परब आचरण करची स्त्री मरी मग्दलेन. हिका एक बिल्लो दिल्लो आसा लुकाच्या वांजेलांत अध्याय 8 आमी वाचता, 7 देंवसार इजेतान धांवडायले म्हणून. मेरी द सिन्नर, मोरी फातकी म्हणलो एक बिल्लो दिल्लो आसा. म्हळ्यार हिचें जिवीत जेजूक पाटलाव करच्या पयलें सारकें नाचल्लें म्हणून वांजेलिस्त म्हणटात. आमचे वरीस तिचे थंय सोडवणें आसलें, फातक आसलें, ती एक पातकी मनीस जावन आसली, सर रितीची अस्कतकाय तिचे थंय आसली आमचे बरीस आनी हर एक सिसा बरीस. म्हणून जेजूक मेळ्ळ्या उपरांत तिचें जिवीत बदल्लें. बेथानीची मोरी, मार्ताची भयण जेजूच्या पांया तळा बसून ताका आयकोंक लागली. मरी मग्दलेन ताच्या पांया तळा वचून सुगंध तेलांत पाय तेलांत बुडोवन आपल्या केसांत तिने सुकयले. एक सांकेतीक रितीन आपलें जिवीतच तिने सोम्याक समर्पिलें एका आपोस्तला बरी. तितल्यारच तिचो पाटलाव रावना. एक आध्यात्मिक मोग जेजू थंय विशेष रितीन तिका आसलो. सोम्याच्या जिवितांत खंय खंय सोमी गेलो थंय थंय ती पाटलाव करून गेली. आनी आख्रेक सोम्याक कुर्सायतना जेजून विंचिल्ले सीस ताच्या सांगात नातल्ले. जो हांव एकलो सोडल्यार
आणि आमकार सायबीन मोरी माय. पूण अनेक स्त्री ताच्या सांगात आसली इस पातकी स्त्री मोरी मगदलेन. खुर्सांपर्यंत तिने जेजूचो पाटलाव केलो. आणि खुर्सार उंकळटाना जेजू सांगाता ती रावली. जेजूक निखेपिताना थंय ती आसली. थंयच तिचो मोगो सोम्या थंय मेस्त्री थंय रावना. मेल्या उपरांत सोमी जिवन जातालो, म्हजो मस्त्री मरना. तो परतून येतालो म्हणल्यार भरवशान ती रावली. पोंडाकडे पांत्या परा पयले पोंडाक सरशी गेल्ली स्त्री मरी मगदलेन. आपल्याचो सोमी मरना म्हणलो भरवसो तिचे थंय आसलो, विश्वास तिचे थंय आसलो. हांवें पाटलाव केल्लो सोमी हसखत न्हय. मरणांत ताका दामून धरूंक जायना, तो जिवन जातालो म्हणलो भरवशान ती पांद्या परा उठोन पोंडा सरशी गेली. तिचो भावार्थ तिने सांडूना. आणि थंय पोंडा थंय कितें जालें घडलें म्हणून आयचो वांजेल आमकां विवारसून सांगता. सोमी तिका भेटलो. सोम्याक ती सोदताली आणि सोदच्या त्या सोम्यान तिका दर्शन दिलें. पयलें आपूण जिवन जावन दर्शन दिल्लें ह्या स्त्रियेक. अशें ती आपोस्तलांची आपोस्तलीन जाता. वच म्हज्या भावा सरशी आनी तांकां सांग हांव जिवन जालां म्हणून. अशें ती धांवता. आनी आपणान सोम्याक पळयलें म्हणून आपोस्तलांक वचून सांगता. अशें एका आपोस्तलाच्या जिवितांत जाय जयाल्लो अनुभव, सगळो अनुभव मरी मगदलेन थंय आसा. फातकी मनीस जिवन ती बदलिता. सोम्याचो पाटलाव ती करता. खुर्सा पर्यंत सोम्या सांगाता रावता. तो पुन्हा जिवनपण जाल्ल्या उपरांत पयलें ताकाच ती भेटता. आनी सोम्याचो संदेश, बरी खबर वचून सगळ्यांनी ती सांगता आनी गाजयता. हांवें सोम्याक पळयलां. सोम्याची एक नीज, सीस आनी पाटलावदार आनी लागशिल्लीतावन सोम्याक पळयल्ली व्यक्ती मरी मगदलेन जावन आसा. देखून आज पवित्र सभा ही परब आचरण करता. जो कोण सोम्याक अत्रेकता आनी पाटलाव करता ताका मरी मगदलेन एक प्रेरण जावन आसा. पातकी मनशाकी जेजू आपयता. ताचो पाटलाव करूंक साध्य. पातकी मनशाकी अर्थ अनुभव सोमी दिता म्हणल्यार हिचें जिवीत एक आमकां आदर्श जावन आसा. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमी सोम्याक पाटलाव करता. आमचे थंय चड उणें आसूंक पुरो, हसकत काय आसूंक पुरो, पूण सोमी तें लेखिना. म्हाका तुका ताचो मोग करूंक, ताचो लागशिल्लो पाटलाव करूंक आपण आसा. मरी मगदलेना बरी आमी सोम्याचो पाटलाव करया आनी नवें जिवीत सोम्या थंय आमी रोपीत करूंक प्रयत्न करया. मोगळा बापा, आमी तुका अर्गां दिता विशेष रितीन. मरी मगदलेन हिका तुवें नवें जिवीत फाव केलें आनी तुजी लागशिल्ली पाटलावदार जावन केली. आनी पयले तिकाच तूं पुन्हा जिवन जावन भेटलोय. असलो अनुभव तुवें ह्या स्त्रियेक दिलोय. आमचे जिविती
तिच्या जिविताच्या की वर्त्याने आमच्या जिवितांनी अस्कत काय असा पूण आमकां व्हरतो भरवसो मेळटा तूं आमचो मोग करताय तूं आमच्या सांगात आसाय म्हणून आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आयच्या किर्तनांत किर्तनकार देवाक तान येवचे विशयेंत उलयता. मगदलाची मोरी जेजूक सदांच तान येली, आशेली, बुकेली. तिसो जेजून मोग केलो, तशेंच तिणें जेजूचो मोग केलो, मात लक्षिल्यान जेजूचो पटलाव केलो. जेजूचे दादले शीस ताच्या जिविताच्या अकरेच्या घडयांनी कश्टांच्या संदर्भात ताका सोडून पळापळ घेतिल्ल्या वेळार मोरी मगदला जेजूच्या कुर्सा मळी रावली. त्या देखून हांवें म्हळें ती सदांच जेजूक तान येली आनी भुकेली. आनी आमी देवा आमच्या सर्वेस्पराक तान येवंकू, भुकेवंकू, आशेवंकू किर्तनगार उलो दिता. तर तसली तान आनी भूक जिवी करण ही किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. तुका म्हजो आत्मो तान येता, सर्वेस्परा म्हज्या देवा. तुका म्हजो आत्मो तान येता, सर्वेस्परा म्हज्या देवा. देवा, तूंच म्हजो देव, तुज्या दर्शनाक अत्रेगून आसा. तुका म्हजो आत्मो तान येता, उदाक नातलेले सुके धरणी परी म्हजी कूड तुका तान येता. तुका म्हजो आत्मो तान येता, सर्वेस्परा म्हज्या देवा. तुज्या मंदिरांत तुका हांव दिश्ट उबारता. तुजी पदवी आनी महिमा देखूंक हांव आशेता. तुज्या मोगाचो अनभोग जिवा प्रास श्रेश्ठ. म्हजे वोंट तुजी महिमा वर्णितात. तुका म्हजो आत्मो तान येता, सर्वेस्परा म्हज्या देवा. सगळे म्हजे जिणयेंत हांव तुका वाखणटलो. तुजें नांव काडून हात जोडटलो. परवणेच्या जेवणा परी म्हजो आत्मो दादोशी जातलो. संतोसाच्या ताळ्यान म्हजे वोंट तुका वंदितले. तुका म्हजो आत्मो तान येता, सर्वेस्परा म्हज्या देवा. कित्याक तूं म्हजो सदांचो कुमकेदार. तुज्या पाकट्याच्या सावळे काल हांव संतोसतां. म्हजो आत्मो तुका तेंकून रावता. तुजो उजवो हात म्हाका सांबाळून धरता. तुका म्हजो आत्मो तान येता, सर्वेस्परा म्हज्या देवा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आनी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. भोवन आनी भयणीनो, देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पुदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रतीक जावन ब्रदर स्टॅनी स्टीवन आनी सिस्टर हेलेन दोगी कर्मेलीत, एल्ड्रिक एल दे सोजा बायना वास्को द गावा गोंयांतावन, गिल्बर्ट मस्करिनिस आलंगारतावन, शालिनी लोबो हाँगकाँगतावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. सांगताच एडविन आनी लीना कोर्नेलियो बज्जोडी मंगळूरतावन काजरे जिविताचो सिल्वर जुबले आज आचरण करतात. शाबासकी तुमकां. तशेंच नताशा आनी ॲग्नेल लोबो दोहा कटारतावन काजरचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. त्या बराबर देवदीन जॉन डिसोजा विले पार्ले मुंबय तावन, नॉर्बर्ट नोरोना मुल्की तावन, तेरेजा मिरांदा मीरा रोड मुंबय तावन देवदीन जाले हांकां सर्वीस पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. परत मेळया मोगसो.